आनी ते क्लायंट जावन आसा मेलिसा फ्रॉम UK. ताणें म्हाका मातशें पयलीं बूक केल्लें, सो तिका मातशें हेअर डाय अशें बीन थोडे सर्विसीस. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. सो फ्रेंड्स, आयज आमी वचपाचे आसा एक क्लायंटाक रेडी करपाक. म्हळ्यार एक क्लायंट म्हळ्यार एक ना, तेजे आनी फॅमिली मेंबर्स आसा. अरावंड 5 to 6 or 7 मेंबर्स आसतली. आनी ते क्लायंट जावन आसा मेलिसा. सो मेलिसा रावता कुडका सायड, पण ते आसता UK. ते आनी तेजी फॅमिली बी, म्हळ्यार जो हजबंड आनी तेका बाय आसा आनी तेजी मम्मी हांगा आसता आनी आनीकूय फॅमिली मेंबर्स तेजी UK आसा. सो फ्रॉम UK ताणें म्हाका मातशें पयलीं बूक केल्लें. सो तेंचें फंक्शन आसा म्हळ्यार ते बायचो 2nd बर्थडे, बाय लिसा तेजो 2nd बर्थडे आनी प्लस तेजी मदर इन लॉ म्हळ्यार बायची पळय ग्रँडमा आसा तिजो 70th बर्थडे. सो अशें तें सेलिब्रेशन आसा आनी म्हाका ताणें इनवायट केला. प्लस ताणें म्हाका मेकअपाकूय सांगला आनी अशें आसा की म्हाज्या भुरग्यांचे एग्जाम्स आसा. सो सांजे हांव पावतले फंक्शनाक काय ना तें पळोवपाचें. ताणें सांगलां स्पेशली भुरग्यांक घेवन यो. सो फाल्यां पेपर आहा तांकां. सो पळोवया मेलिसा अंडरस्टँड जातलें. हांवें म्हणलां ताका, बट आतां आफ्टरनून आमी तांकां न्हेसोवपाक वचपाचें आसा. आनी तेज्या पयलीं थोडे दीस पयलीं तेजी मम्मी बीन हांगा पार्लरान येवन गेली, म्हळ्यार मेलिसा घेवन येयल्लें. 2दा ताणें विजीट केलो. सो तिका मातशें हेअर डाय अशें बीन थोडे सर्विसीस घेवन गेली ती. आनी फंक्शन जावनूय ते एकदां म्हज्या पार्लरान येतले तेन्ना तुमकां दाखयतले, कित्याक तेन्ना ते म्हणपाक तुज्या भुरग्यांक बी घेवन यो, आपल्याक मेळपाक पळोवपाक जाय. सो तेन्ना मागीर आसतलें. सो ते एडिशन हांव करतलें ह्या व्हिडिओन मे बी जालें जाल्यार, नाल्यार तो सेपरेट व्हिडिओ मेळटलो. सो चलात तर फ्रेंड्स, आमी वयता थंय. जितले शूट करपाक मेळटा तितले करतलें हांव आनी तुमकां दाखयतलें. आनी बर्थडेचे थोडे जर क्लिपिंग्स म्हाका मेळ्ळे ते घालतले. सो तरी सुद्दां आमी आमच्या तर्फे बायक व्हेरी हॅपी बर्थडे आनी ग्रँडमाकूय बीन हॅपी 70th बर्थडे. गॉड ब्लेस यू. तुमचें फुडें आयुश्य बरें वचूनी, बरें जावनी. सो चलात तर फ्रेंड्स, मेळटा तुमकां मेलिसागेर.
hello, say hi. Lisa, say hi. Lisa. Say hi, Lisa. Say hi. Hi, say hi. Lisa. Hi. Hi. सो फ्रेंड्स तुम्ही पळयला आसतली बरी एंट्री जाली ती आनी मेलिसान म्हाका थोडेशे क्लिपिंग्स धाडले फोटोज धाडले आनी मदीं आसा पळय न्ही ती केक कट करता ती तेजी मदर इन लॉ तिजोच तो फायनल लूक घेवंक नासलो सो बायचो आनी तिजो बर्थडे वांगडा सेलिब्रेट केला असो जालो सगळ्यांचो मेकअप मातशी गडबड जाली लास्ट मोमेंटाचेर कित्याक बाय आशिल्ले न्हू सो ती भुरगीं बीन बेगीन रेडी जायना अशें जालें मातशें न्हिदेक येयल्ले सो तशें करून पूण जालें टायमार जालें तेंचे फोटोग्राफर्स घरा येयल्ले फोटोग्राफी तेंच्यांनी केली पण आमकां न्हू तिच्या मम्मीचो फायनल लूक घेवपाक मेळूना तिजे जेन्ना आमी कंप्लीट करता म्हळ्यार फोटोग्राफर्स येयले आनी तिकाय बीन व्हेली आनी मागीर बिजी उरली सकयल आमी वयर सगळें करतालीं सो मागीर आमी बीन तेंकां डिस्टर्ब करूना आनी तिजो सारको लायट केल्लो कित्याक एज्ड आसा तिणें आपल्याक हें केलो तिका जस्ट सारको बेस हेर मातशें केलें आनी साडी ड्रेपींग केल्ली सो मेलिसा येवपाचें आसा पळोवया तें कशें पावता तें आनी रोखडें तें वचपाचें बी आसा सो तेका तेजी सगळीं पेंडींग कामां कंप्लीट करपाचें आसा आनी हांगच्यानच म्हळ्यार ती आसरा बायचें बीन मातशें आसराचेंच मातशें पळयता तें बेबीक आपल्याला दाखयता सो हांवें मातसो व्हिडियो कॉल करून बेबीक मातशें दाखयलें एकदां येयल्ले ते कित्याक आनी येवपाचें म्हळ्यार 2-3दां येयले ते तेका मातशें दाखयलें आनी मेलिसा थँक्यू तुवें म्हाज्या भुरग्यांक मुद्दम अशी रिटर्न गिफ्ट दिली आनी कितें चॉकलेट्स दिल्यो सो थँक्यू सो मच इवन टेक अवे ताणें मुद्दम हाडून दिलें हांगा म्हज्या पार्लरान थँक्यू सो मच चला तर फ्रेंड्स व्हिडिओ हांगा सेंड करता मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय